मंगलम. ಪರ್ತಗಾಳಿ ಕೇಂದ್ರ ಮಠ ಅಂತೂ ಚಲ್ತಶಿಲೆ ಸಾರ್ಧ ಪಂಚಶತಮಾನೋತ್ಸವ संदर्भारी चलचे श्री रामनाम जपयज्ञाचे यज्ञमंटप अंतू पूर्वतयारी आणि नित्य चलचे यज्ञाचे एक तयारीचे एक टीम ताजेचे उमेश कामत मामा उमेश पै मामा तशीची पांडुरंग भट मामा चलत असले रामनाम जपयज्ञाचे यज्ञमंटप अंतू दिवसा चलचे यज्ञाक कसं एक तयारी असा त्याचे पूर्वतयारी ताका कसं कसं तयार जावका म्हळ्यार 55 यज्ञ जातांगा दिवसा 55 यज्ञांत 54 54 यजमान उरताची ते 54 यज्ञकुंडांतू कसं तयारी जावका ते सर्व तयार करचे टिमाचे कार्यभार आमगेले उमेश पै मामा आनीक पांडुरंग शानबाग मामा आनी हांगेले फुल्ल टीम हे पळोवंक येता आसा. तुम्ही हे कशी तयारी करता आसाची डेली आणि कशी तुम्ही टिमाक एक जबाबदारी वांटून दिला आसा हे तूं आमगेले विक्षकांक सांग. फर्स्ट ऑफ ऑल आम्ही हाजी तयारी पहिले हांगा येवन राबले प्रत्येकाळी मोठो आमगेलोची स्वाम्याला कसं फंक्शनाक कसं तोंदरे येवचे ना त्रास जावचे ना जबाबदारीने आम्ही काम करता म्हणून आम्ही 10-15 तारीख तर हे तयारी लागल्याची तयारी म्हळ्यार समिती आसा जानव्याची आसा कडे गंदा कापटी बाकी तांदळा काम आसा ओट्टू जे काही काम आसा आमी ओट्टू टीम वर्क एक 4-5 लोक येवन आमी तयारी करून घेवन हवनाची तयारी केली. ताज नंतर 26 तारखेक आमगेले बाकी सहपाठी आयले तांगे बरोबर आमी पहिले दिवस ओट्टू तयार करून एक सेट करून मुठ्ठींत घाल घेवन कशी कसं वस्त जावका म्हळ्यार ताका सुमार 25 वस्त लागता हांगा. बाकी चिप्पट ताट्टे तांबी गंदा साणी गंध ओट्टू लागता अक्षर हाजी ओट्टू तयार करून आमी मुठ्ठी करून एक 54 मुठ्ठी 54 गणू हवनाक तयारी लागल्याची आणि ते पहिले दिवस कोण दिताची. ताज नंतर दुसरे दिवस कसं जावका दिवली तेल घालचें तुप्पा तयारी हें ओट्टू आमी कोण दिवन तीळ तूप भटमामा कसं जावका आमी हांगा फिरत उरताची तांकां कसं जावका म्हूण भटमामाले उपस्थितीत आमी काम करून आसाय. आणि एक कसं तरी एक यज्ञमंटपाचे डेली यज्ञाची तयारी विचार चार तर उलोवका म्हणून पांडुरंग शानबाग म्हणून. श्री हरिगुरुभ्यो नमः. आराध्य देव श्री रामदेवाक वीरविठ्ठलाक नमन कोरनो तशींची परमपूज्य स्वाम्याले चरणाविंदाक नमन कोरनो हांगा हे एक महोत्सवाचे एक संदर्भाचेर यज्ञमंटपाची जबाबदारी आमकां मुंबई टिमांच्यांक दिलेली आसा. हाजे बद्दल हांव परमपूज्य स्वाम्याक आमी अत्यंत चिरऋणी कित्याक म्हळ्यार असल एक हिस्टॉरिकल हे एक कार्यक्रमांतू आमकां हे अवकाश दिल्ले बद्दल आमी अत्यंत स्वाम्याक प्रथमतः धन्यवाद अर्पण करताची. तशींच आमगेले दिनचर्या म्हळ्यार सकाळी हांगा हवन प्रारंभ जावचे ना पयलें आमी आमगेलो पुरा टीम 5:30 ते 6 घंटे सकाळी हांगा हजर उरता. म्हळ्यार हाका जे कसं तयार जावका म्हळ्यार यज्ञाक कसं साहित्य जावका प्रत्येक कुंडाक आमी प्रति साहित्य पावल्यांकी ना म्हळ्यार ताका यज्ञ साहित्य उरो तदनंतर पूजा परिकर जावं जे कसं आसा व्यवस्थित प्रत्येक 54 म्हळ्यार 54 यजमानांक व्यवस्थित पावल्यांकी ना पाविल ना जाल्यार कसलें उणेंपण आसलें थंय इमिडिएटली ताका दुसरो एक वेवस्था करून दिवची अशी हें पुराच आमी हांगा आमगेले एक टीम अशें एक टीम वर्क आमी करताची. प्रथमतः हांगा यजमानान आयिल्ले नंतर रामदेव वीरविठ्ठला एदरा वचून सकाळी नारळ दवरून प्रार्थना करून हांगा येवन यजमान हांगा येताची. ताजे नंतर आमगेलो कार्यक्रम सुरू जाता. कार्यक्रम सुरू जाल्या नंतर हांगा प्रति कडेन प्रत्येक हवन कुंडालेकी देवाक दवरलो तसलो नारळो तदनंतर जे कसं पळेर आसा पूर्ण तयार करून दिवचें म्हळ्यार 54 कुंडाक जे कसं आमी नारळो फलवस्तू नैवेद्य वस्तू आसा त्या व्यवस्थित नारळ फुटोवन व्यवस्थित 54 कुंडाक 54 कुंडाक आमी पुरा सप्लाय दिवचें. ताजे नंतर हांगा हवन सुरू जाल्या नंतर हवनाक जे कसं तूप जावका वेळोवेळे खंयीच हवनाक कसलेक मध्य तोंदरे जायनासतना किंवा तांचे तुपाचे कसले कमीपण जेन्ना सर्वांक आमी तूप सप्लाय करत उरतात म्हळ्यार
हजारान आहुती जाताची ताका समजावन तांचे खंयचे कारण कसलें कमी पडचें ना अशी हवन जाले नंतर हांगा स्वाम्याले उपस्थितींतून महापूर्णावती जाता. महापूर्णावती नंतर मंगलारती, ताजे नंतर परमपूज्य स्वाम्याल्या हातान सगळे सेवादारांक एक प्रसादो तांकां परमपूज्य स्वाम्याल्या हातान अनुग्रह जाता. आनी त्या प्रसाद दिता आसतना आमकां ते जे कसलें फलमंत्रक्षाची ताटकी किंवा प्रसाद ताटाची सगळी वेवस्था आमी करून रेडी दवरताची. ताजे नंतर हांगा पुराची तो प्रसाद वितरणा कार्यक्रम जाले नंतर आमी हांगा म्हळ्यार जे 5 दिवसां हवन कार्यक्रम जाता ताजे नंतर हांगा पुरा आमी हर दिवसाचे आनी वापस हवना कार्यक्रम प्रारंभ जावपाक जाल्यार हांगा आज कसं आमी तयारी म्हळ्यार पुरा हांगा एकूण एक हवन कुंड तांचे पुरा यज्ञ पात्रिकी दिवीकी ताजे नंतर आरतीकी कसलें जे कसं आयदन आसा ती पूर्ण स्वच्छ करून घेवचें. ताजे नंतर हवन कुंडाचे एकदम क्लीन करून स्वच्छता करून घेवची. ताजे नंतर पुराचे यज्ञ मंडप पूर्ण स्वच्छ करून घेवचो हे आमी करून घेताची. ताजे नंतर फाल्याक आमकां कसलें तयार जावका म्हळ्यार देवा नारळ दवरच्याची किंवा हांगा हवन कुंडाक दवरता जाल्यार एक नैवेद्य वस्तूचे कडेर आमी पयले दिवसाची तयार करून घेताची. अशी आमगेल सकाळ जावन सांज बरी कशी हांगा एकूण एक कार्यक्रम जात उरता. म्हळ्यार हांगा एक कसं की म्हळ्यार यज्ञ मंडपांतून जबाबदार म्हळ्यार आमी हांगा खंयच्या कारणान सोण वचचें ना. कित्याक म्हळ्यार देवता आह्वान जाल्लें उरता, तशेंच प्रधान कुंड भितर उरता, तशेंच देवालय एक जबाबदारी विशय. तशा न्हू आमी यज्ञ मंडपाची आमगेले जे कसं टीम आसा आमी जेवणां उच्च जल्दगीची एक रोटेशन बेसिसाचेर वताची. हांगा कोणाय आमगेल्या टिमांच्यान हांगा एकले 24 hours हांगा कोणा उरताचीच. इवन रात्री वरीकच आमी यज्ञ कुंड सोण वचनाच, यज्ञ हवन आमगे यज्ञ मंडप सोण वचनाच. हे यज्ञ मंडपांत आमगेले टिमान तूं एक 4-5 लोक हांगाच उरताचे, हांगा न्हिदताची. अशी एक स्वाम्यान आमकां ही एक जबाबदारी दिल्ली का आमी एक जबाबदारी चंदायीन अत्यंत योग्य रीतीन तांकां कसलेंय कमीपण जायनासतना आमी सांबाळून दिवका. आनी परमपूज्य स्वाम्यान आमचेर एक विश्वास दवरून ही एक जबाबदार दिलेली का तांकां कसलेंय उणेपण जायनासतना आमी योग्य रीतीन हें कार्य घडोवन दिवका हें म्हणलें उद्देशान ते रामदेवा लेगीत तशेंच विरे विठ्ठला लेगीत तशेंच परमपूज्य स्वाम्या लेगीत आमी प्रार्थना करताची. आनी देव आमगेल्या हातान विशेष सेवा घडोवन घेवं अशें म्हणून आमी मागणी दवरताची. श्री कृष्णार्पण असतो. ते काढता अत्यंत संक्षिप्त जावन पांडुरंग मामानं एक दिवस यज्ञ मंडपांत कसं तयार जावका म्हूण परफेक्ट जावन संक्षिप्त जावन आमगेल्या सर्व वीक्षकांक सांगिल्लें आसा. आनीक 8 दिवस की 9 दिवस आसा हे कार्यक्रम. तुमी सर्व लोकांना पर्तगाळी मठा येवन हांगचे यज्ञ मंडपाचे यज्ञाचे हांगचे उत्सवाचे वैभव पळोवन वचका म्हणून तुमकां सर्व लोकांक आमी स्वागत करताची. इतलो वेळ आमगेलो टू एक यज्ञ मंडपा बद्दल सर्व आमगेले वीक्षकांक सांगिल्लें तसने उमेश मामा आनी पांडुरंग मामा हांगेले सर्व टिमाक मुंबय टिमाक आमगेले सोशल मिडिया तर्फेन आमी धन्यवाद सांगताची. जय श्रीराम. स्वाम्यान चातुर्मास जेवण आयिल्ले नंतर यज्ञ मंडपाक विक्षणे खातीर तांणी हांगा आयिल्ले तेन्ना उठून पळोवंक येतानी अशी सांगलें कितें म्हळ्यार तुमकां कसलेंय बेजार ना जालो जाल्यार तुमी फोपळा माड्डीन तुटू केल्लो आसा ताजे खातीर फोपळा माड्डीचें एक सिंहासन तुमी केल्लो जाल्यार आमी ताजेर बसताची म्हूण आमकां स्वाम्यानच सांगलें. ताजे खातीर आमकां मस्त खुशी जालें कित्याक म्हळ्यार आमी फोपळाचे बेडेकार आशिल्ले देखून आमगेले उल्लोचे देव ताजेर बसता म्हूण तांणी जावन सांगिल्लें देखून आमी मस्त खुशी जालें. ताजे खातीर आमी एक फोपळा माड्डी एक सिंहासन करता म्हूण एक निर्णय घेवन आमी होन्नावरचे नागेंद्र आचार्य म्हळ्यार मठाच्यो आचार्याचे लांकडा काम तो करता आशिल्लो. आमी ताका सांगलें ताणें एक चंद एक स्वाम्यान कशें आमकां सांगिल्लें त्याचे प्रकार एक चंद रितीन ताणें एक आमकां सिंहासन करून दिल्लें आसा. ते पूर्णावती जाले नंतर पूर्णावतीक स्वाम्यान हांगा आयले तवळी तांचेर बसूंक तांणी प्रत्येक दिवसाचे हवना सेवेदाराक प्रसाद वितरण ताजेर करता आसाची. एक दिवस ताजेर करता देखून आमकां मस्त खुशी जाता आसा की आमगेले एक उल्लोचे देव ताजेर बसून आमकां इकर दिवस ताजेर बसयेक आमकां योग्य तांणी दिल्लेलो आसा. मस्त खुशी जाता आसा. हें फोपळा माड्डीचें हें कोन्न दिल्लें देखून